हरे कृष्णा. तर आमचो गौर कथा आमी कंटिन्यू करया. तर आयज 16वा दीस आसा. तशें सांगता की श्री रूप गोस्वामी आनी सनातन गोस्वामीचे हेची खूब सुंदर चर्चा केल्लेली आसा. जशें चैतन्य महाप्रभू जेन्ना वृंदावन वयतात, चैतन्य महाप्रभू वृंदावनासून परत येता आनी रूप गोस्वामी आनी सनातन गोस्वामी तेंचे बद्दल हांवें सांगलेलें. तेंचे मातसो उल्लेख करता हांव. जशें काल हांवें सांगलेलो तुमकां की ते सनातन आशिल्लो तो प्रायम मिनिस्टर आसता आनी रूप गोस्वामी फायनान्स मिनिस्टर. तर चैतन्य महाप्रभू तांकां एक संकेत दिल्लो की ते पत्र बरें आसलें की तेन्ना योग्य वेळ येतलो न्हू, तुमी म्हाजे कडेन या म्हणून वृंदावन येवपाचें म्हणून. आनी तुमी वृंदावन तांकां 2 आदेश दिलेले की पयलींचे जे तीर्थस्थान आसा म्हणजे सगळे कृष्णाचे लिला स्थली आहा त्यो पुनर्स्थापीत करपाचे. आनी दुसरें म्हणजे तुमी ग्रंथ आसा, सगळे आध्यात्मीक ग्रंथ आसा, भक्तीन कशी प्रगती करपाक जाय तेचे बद्दल बरोवपाचें म्हणून. तर हे 2 उपदेश तांकां प्राप्त जाल्लेले. तर हांगा कृष्णदास कविराज गोस्वामी सांगता की तेंचे बद्दल उल्लेख रूप आनी सनातन जेन्ना वृंदावन रावले सगळे भक्त तेंचे इतले खूश आसताले की सगळे तांकां तेंचे बद्दल आयकपा खातीर रावलेले आसताले की ते सारके एक वैरागी कसो रावपाक जाय तेंचें जीवन जगताले. म्हणजे केन्नाच ते एका झाडापोणाक न्हिदनासले. आयज एका झाडापोणाक न्हिदता तर फाल्यां दुसऱ्या झाडापोणाक. खावपाचें तेंचें चुकोवन केन्ना कितें मेळ्ळें जाल्यार खाताले. न्हिदपाचें तेंचें चिंतूं शकना. दिसाक ते फक्त 1.5 वर न्हिदताले म्हणटा आनी ते बीन केन्ना केन्ना किर्तन करीत रावले जाल्यार ते विसारताले म्हणटा. पूण आमी चिंतूं सुद्दां शकना. आमी हांगा 8 वरां न्हिदले तरी आमकां झेम पावत ना. आनी ते 1.5 वर न्हिदोनूय तांकां केन्ना केन्ना ती सरी चुकयताले. ते खावपाचे सरी केन्ना केन्ना चुकोवन केन्ना खाताले. तर अशें फूल तेंचे कृष्ण भक्तीन आनी कृष्ण भक्तीचो प्रचारान तेंचो कार्य आशिल्लो. तर हे 2 खास करून चैतन्य महाप्रभू जेन्ना संकेत दिता की सनातन आनी रूप गोस्वामी हांकां वृंदावन येवचें, तर रूप गोस्वामी पयलींच भायर सरता. रूप गोस्वामी सनातन गोस्वामी व्हडल्या पदार आसता, प्रायम मिनिस्टर आसता. तर तेची खूब जिम्मेदारी आसता. तर रूप गोस्वामी आपल्या धाकट्या भावाक घेवन पयलींच भायर सरता. तर तेचो धाकटो भाव अनुपम आसता. अनुपमाक आनी रूप दोगूय भायर सरता. आनी सनातन गोस्वामीक हे थेयता एक मॅसेज थेयता तो की रूप गोस्वामी कडेन खूब संपत्ती आसता. कित्याक तो फायनान्स मिनिस्टर आसता न्हू, तेजे कडेन तेचो पगार आसता, संपत्ती खूब आसता. अशें म्हणटा की आमी आयच्या ह्या काळान आमी चिंतूं शकना कितली तेचे कडेन सॅलरी जाले, पयशे आशिल्ले ते. तेचे कडेन तेन्ना भांगराचे नाणे आसता, कॉयन्स आसता, ते 2 बोटी भरलेल्यो. आतां आमकां एक बारीकशी बॉक्स भरलें जाल्यार आमी आख्खो बाजार विकतो घेवं शकता. तेन्ना 2 बोटी भरून तेचे कडेन गोल्ड कॉयन आशिल्ले. तेणी कितें केलें, कशें एक वैष्णव आसता तो नाल्यार एक गृहस्थ खास करून, तेणी कशें आपली संपत्ती वाटपाक जाय तेचेर सारकें उच्च उदाहरण दिलें. अर्दे तेणी बोटींतले जितले पयशे आसले तेणी ब्राह्मण आनी वैष्णव तेंचे सेवेक दिले, 50%. एक 1/4 तेणी मागीर आपल्या सोयऱ्यांक दिले. जेचे घरांतले लोक आसले आनी कोण सोयरे आसले तांकां 1/4 दिले. आनी 1/4 तेणी आपल्या इमर्जन्सीक थेयले. कितें त्रास जाले, फुडें कितें प्रॉब्लम बीन जाले जाल्यार. कित्याक रूप गोस्वामी कितें तो पॉलिटिकल ताका खबर आशिल्लें कशें कार्य करता, राजनिती सारकी खबर आसली की नवाब तो फुडें कितें करूं शकता, त्रास करूं शकता म्हणून तेणी पयलीं थोडे पयशे एका ग्रॉसर आसता म्हणजे एका शॉपाचेर थेयल्लेले, तेचे कडेन थेयल्ले की इन केस कितें फुडें प्रॉब्लम जाय जाल्यार ते पयशे घेवन आमी पळोवंक शकता म्हणून. तर रूप गोस्वामी अनुपम पयलींच गेले. म्हटल्यार सनातन गोस्वामी उरलो. तर सनातन गोस्वामी चिंतपाक लागलो की आपूण अशी ती सेवा सोडूं शकना. कित्याक आपलो तो नवाब हुसेन शेख आसा, नवाब हुसेन आपलेचेर खूब खूश आसा म्हणून. म्हटल्यार आपूण कितें करूं शकता, आपूण जर ताका कितें अशें कार्य करीत आनी ताका नाखूश केलो जाल्यार तो स्वता आपणाक काडटलो आनी आपूण तेन्ना वृंदावन वयतलो म्हणून. आनी नवाब आसता तो सद्या सगळ्या दुसऱ्या राज्याचेर तो आक्रमण करतालो आनी खास करून आतां तो ओडिसाचेर आक्रमण करपाक आसलो. तर तेंची पयलींची ओडिसाची आक्रमण करपाची तयारी चालली आसली. आनी सनातन गोस्वामी खूब दीस कामाकूय वचना आनी घरा कडेच रावता. आनी तेणी ब्राह्मण ठेयल्ले, 20 नाल्यार 30 ब्राह्मण ताका सदां भागवतम वाचताले, पुराणाचेर वाचून दाखयताले. आनी तो ते आयकतालो आनी सांगता की आपूण बरो ना म्हणून आपूण येना म्हणटा कामाक. म्हटल्यार नवाब आसता, म्हणजे नवाब म्हणजे एक राजा खो, तो ताका हे धाडटा, म्हणजे एक वैद्य धाडटा, दोतोराक धाडटा आनी पळय म्हणटा सनातन म्हणटा आपूण बरो ना म्हणून, ताका पळोवन यो म्हणटा. तर वैद्य पळयता आनी पयलीं ते नाडी परीक्षा करताले. म्हणजे नाडी पळयता की सनातन सारको बरो आसा म्हणटा, कांयच जावना ताका म्हणटा. तो म्हणटा थंय वचून बसून कितें करता, श्रीमद भागवतम आयकता म्हणटा घरा बसून. तर जेन्ना नवाबाक कळटा, नवाब पर्सनली येता थंयसर आनी विचारता तूं अशें कित्याक करता, तुका तुज्या मनान कितें आहा तें सारकें सांग म्हणटा, आपणाक कळोनी म्हणटा. तेन्ना सनातन गोस्वामी सारकें सांगता हाका, पळय म्हणटा आपली आनी इच्छा ना तुज्या खातीर सेवा करपाक,
कित्याक तूं जेन्ना लोकांचें आक्रमण करता तांकां तूं त्रास दिता आनी आपूण तुका आतां हेच्या फुडें आनी सेवा करचो ना म्हणटा, आपणाक सोड म्हणटा. म्हटल्यार नवाब खूब रागार जाता आनी सनातनांक बंदी घाल म्हणटा आनी सनातनांक ते जेलीन घालता, म्हणजे कारागृहान घालता. आनी सनातन गोस्वामीक पत्र मेळिल्लें आसता रूप गोस्वामी कडल्यान, कितें नवाब असो करपाचो तुका बंदी केले जाल्यार आपणें थोडे पयशे ठेयल्या म्हणटा ते हेचे कडेन, ते शॉपकारा कडेन, ते पयशे घे आनी जेलीनसून पळोवन वच म्हणटा. आनी तशेंच जाता की ताका जेलीन जेन्ना घालता तर अशें म्हणटा सनातन गोस्वामी हुशार आसता सारको, तेणी ते पयशे मागून घेतले आनी जेलींतलो जो हो आसलो न्हू जेलर आशिल्लो, जो जेल पळयतालो ताका तेणी ब्रायब दिलो म्हणटा, लाच दिली म्हणटा. आनी ताका सांगलें की तूं नवाबा वचून सांग म्हणटा की आपूण थंय मुतपाक गेल्लो आनी हितून पडोन म्हणजे दर्यान पडोन आपणाची म्हणजे न्हंयेन पडोन आपली मृत्यू जाली म्हणून, आपूण मेलो म्हणून सांग म्हणटा. आनी ताका तो खूब पयशे दिता आनी खूब पयशे प्राप्त जाल्ल्या कारणान तो ताका सोडटा. आनी तसो करून सनातन गोस्वामी वयता फुडें पळोवन वयता. आनी थंयसर रूप गोस्वामी जे वच आसले आनी ताका तेंच्यांनी सांगलें की चैतन्य महाप्रभू वृंदावन वचपाचे वाटेर आसा तर ते दोगूय प्रयाग जे आसा ना थंयसर मेळटा. तर चैतन्य महाप्रभूची आनी रूप गोस्वामीची प्रयागाची जी भेट आसा न्हू ती सारकी खूब खास आसा. कित्याक हांगासर चैतन्य महाप्रभू आपल्या काळजान कितें आसा आनी खास करून 10 दीस दशमेध घाट म्हणून प्रयागान आसा, थंयसर 10 दीस चैतन्य महाप्रभून रूप गोस्वामीक सगळें सांगलें कितें बरोवपाक जाय, आपली कितें इच्छा आसा, वृंदावन वचून तुवें कितें करपाक सगळें ताका इन्स्ट्रक्शन म्हणटा न्हू ते रूप गोस्वामीक सांगलें. तर चैतन्य महाप्रभू जेन्ना प्रयागाक पावलो तर चैतन्य महाप्रभूची सादी फिलॉसॉफी आशिल्ली, म्हणजे हरिनाम संकीर्तन करप आनी हरिनाम संकीर्तनाच्या जेन्ना कीर्तन करून जेन्ना लोक ताका पळयताले तर सगळे भक्त जाताले. तर तशें खुबशे थंयसर भक्त आनी ब्राह्मण सगळे चैतन्य महाप्रभू प्रसादाक आपयताले, यो म्हणून आमच्या घरा यो म्हणून. तर चैतन्य महाप्रभू प्रयागाक थंयसर खूब दीस रावले आनी खास करून तांकां अनुपम आनी जेन्ना रूप गोस्वामी हे दोगूय भाव येता तांकां सगळे चैतन्य महाप्रभू आपयता आनी ब्राह्मणाच्या घरान दवरता आनी तांकां सगळे ते प्रसाद दिवपाक लागता आनी तांकां लागींच थंयसर रावपाची वेवस्था करता. मागीर चैतन्य महाप्रभू आनी एका ब्राह्मणाच्या घरा वयता. थंयसर वयता आसतना प्रयाग म्हणजे गंगा आनी यमुना दिसता, दोनूय आसा, कॉन्फ्लुएन्स आसा. सरस्वती आसा म्हणल्यार सरस्वती अप्रकट आसा, भितरल्यान दिसना ती, म्हटल्यार वयल्यानसून गंगा आनी यमुना सारकी दिसता. जेन्ना चैतन्य महाप्रभू बोटीर दुसऱ्या गांवांत व्हरताले प्रसादा खातीर तेन्ना बोट यमुना आसा ती यमुना मातशी काळीक आसता, कलर आसता तो डार्क आसता. यमुनेक पळोवन चैतन्य महाप्रभू कृष्णा याद येता आनी यमुना याद येता आनी ती सोमतो बेशुद्ध पडटा आनी व्हडल्यान कृष्णा कृष्णा म्हणून यमुना उदकान उडकी मारता. आनी जे बोटीन व्हरताले ते भियाता कितें करूं काय म्हणून कांयच कळना तांकां, कितें चैतन्य महाप्रभू उदकान उडकी मारली म्हणून. आनी तरी आसतना ते मागीर काडटा ताका भायर काडटा. तांकां कळोन येता की चैतन्य महाप्रभू कृष्णा बद्दल चिंतून ताका यमुनाची याद येयली म्हणून तेणी उदकान उडकी मारली म्हणून. मागीर ते पलतडी व्हरता ताका गांवांत व्हरता, थंयसर प्रसाद दिता. चैतन्य महाप्रभू ते प्रसाद घेता, सेवन करता. म्हटल्यार तांकां कळोन येता की चैतन्य महाप्रभू आतां एकटे आमी सांडूं शकना, ताच्या वांगडा सदांच कोण तरी आसपाक जाय. कित्याक केन्ना तो कृष्णाची याद करून केन्ना वृंदावनीची याद करून कितें करूं शकता कांय समजूं शकना. त्या खातीर चैतन्य महाप्रभू सदां 2 सेवक सदां आसताले की चैतन्य महाप्रभू जर कितें केलें उडकी मारली उदकान बी जाल्यार ताका वाचोवपा खातीर. तर अशी सुंदर लिला करतालो. तर एक दीस ते दशमेध घाट आसा थंयसर चैतन्य महाप्रभू रूप गोस्वामी मेळटा आनी खास करून रूप गोस्वामीक ते फूल फिलॉसॉफी सांगता. हांव आतां वाची आसलो तुमकां थोडक्यान सांगता की कशें खास करून हे एक जिवात्मा आसता न्हू तेचे ल्हान म्हणजे तेचे सायजी बद्दल उलयता की एक केंसाचो आमी एक कुडको घेयत, ही सगळी फिलॉसॉफी आहा मातशी, ही कळपाकूय खूब गरजेची आसा. केंस आमी घेयत तेचे 100 भाग करीत आनी ते 100 भागांतलो एक भाग घेयत आनी तेचे 100 भाग करीत जाल्यार तो एक आत्माची सायज आसा म्हणटा. तर इतलो बारीक आत्मा आसता तो आत्मा. तेचे फुडें सांगता की आत्मा अशे हजारांनी लाखांनी करोडांनी आत्मा आसा. म्हटल्यार असो एक भाग्यवान आत्मा आसा जो देवाच्या बद्दल ताका ज्ञान मेळटा, त्या भक्ती बद्दल ताका आयकूंक शकता. अशे करोडांतलो भितरलो एक हजार आसतले म्हणटा. आनी अशे हजारांनी जे तांकां थोडें ज्ञान प्राप्त जाला भितरलो एक शुद्ध भक्त जाता म्हणटा. आनी ताका सांगता रूप गोस्वामीक सांगता चैतन्य महाप्रभू की भक्ती इतली सोंपी ना, कित्याक करोडांनी करोड जन्म जाल्यार करोड आत्मा जे आसता भितरले थोडेच आसता जेंकां निस्वार्थ नाल्यार अहेतुकी भक्ती करपाची इच्छा आसता. नाल्यार प्रत्येक लोक जेन्ना देवा कडेन वयता नाल्यार कितें ना कितें तेंची इच्छा आसता, कितें ना कितें तेंची कामना आसता, हें जाय तें जाय. म्हटल्यार निस्वार्थ जी भक्ती आसा तेच्या बद्दल तुमी बरोवपाक जाय म्हणटा न्ही. आनी रूप गोस्वामी पादान भक्ती रसामृत सिंधू नांवाचो जो ग्रंथ बरयला तेचेर ते हेचे सगळे उल्लेख करता की कशें आसता एक आत्मा कसो संपर्कान येता.
तर हेचेर गुरू सर गुरू जेन्ना आमकां आमच्या आयुश्यांत येता तर गुरू आमकां भक्ती कार्य कशें करपाक जाय तेचेर उल्लेख करता. तर अशें करून करून ताका सुमार 10 दीस चैतन्य महाप्रभू रूप गोस्वामी हें करता, सिद्धांता बद्दल सांगता. त्याच्या फुडें इतलेंच न्हू, तांकां गुह्य सिद्धांत जशे कशे रस आसा, तर रसा सर 12 तरेचे रस असता, म्हटल्यार 5 प्रमुख रस असता, त्याच्या बद्दल उल्लेख करता. हे तुमकां थोडक्यान सांगता कितें हो 2 चॅप्टर ते फूल फिलॉसॉफीचेरूच आसा सारके. तशे रस आमकां समजूंक जाय की सगळ्यांत कमी स्तरचो जो रस असता तो म्हणजे शांत रस असता. शांत रसान कृष्णाची आमी सेवा करता. जशे कृष्णाची झाडां आहा वृंदावनान नाल्यार बासुरी आसा, शांत असता, ते उलयनात काय म्हटल्यार ते तरी तेय कृष्णाची सेवा करता. जशी यमुना सर ती सर शांत रसान आसा. त्याच्या फुडें दास्य रस असता. दास्य रसान कृष्णाचे खूब जाण सेवा करता. जशे कृष्णाचे मित्र बीन आसा ते ताका कृष्णाक खंय वयता तेन्ना ते कृष्णाक टिफीन हाडटा, जाल्यार केन्ना कृष्णाचें कितें जाय जाल्यार म्हणजे दास्य रुपान हें करता. प्लस ते साख्य रसानूय सेवा करता, म्हणजे दास्य रसानूय केन्ना केन्ना हें करता. तर तिसरो साख्य रसान तेजे कितले निकटचे मित्र आसा जशे श्रीरामा बीन ते कृष्णाक सारके कुस्तीन बी हरयता. मधुमंगल सर कृष्णाक हरयता तो कितले फावटी, आनी केन्ना केन्ना तेंचे हो साख्य रसन आसता. बलरामजी आसा, तशे मागीर श्लोक कृष्ण आसा, अशे खूब मित्र आसा जे साख्य रसन आसा. त्याच्यावर हे सगळे रसा बद्दल सांगता. मागीर जे वात्सल्य रस आसा म्हणजे नंद महाराज आसा, यशोदा आसा, ते वात्सल्य रसान आसता. कृष्णाची वात्सल्य रसान सेवा करता. कशे आवय बापूय आपल्या भुरग्याक लाड करता, प्रेम करता, तशे तांकां तुमी कितलेंय सांगलें की कृष्णा देव म्हणून ते मानपाक तयारूच आसना. कित्याक तेंची जी भावना आसा ती एक वात्सल्य, एक आवय बापाची आसा. आवय बापाक तुमी कितलेंय सांगलें, चेडो केदो व्हडलो जावं, व्हडलो डायरेक्टर सरी जालो, व्हडली कंपनीचो मालीक सर जालो, जाल्यार इंजिनियर जालो, कोणूय जावं, तांकां तो आपलो भुरगोच खरो आसता, ल्हानूच आसता ताका. ते खातीर तशें वात्सल्य स्वरुपान ती कशी यशोदा आनी नंद महाराज आसा, आनी बाकीचे गोपी व्हडल्यो गोपी आसा ते सगळे वात्सल्य रसान कशी सेवा करता. आनी मागीर आसा माधुर्य रस, म्हणजे तारुण जे तरुण गोपी आहा त्यो माधुर्य रसान कृष्णाची सेवा करता. कशी एक प्रेमी आनी प्रेमिका आसता त्या स्वरुपान ती सेवा करता. आनी तेंचो जो स्तर आसा तो कोण तेची तुलनाय करूं शकना. आनी तितून सगळे खास करून राधाराणीचो जो स्तर आसा आमी कोण तेची समजूच शकना. हे गोपी अशें म्हणटा की जेन्ना तांकां कृष्णा वासुरी वाजोवन आफयतालो तर ते फाटीं फुडें कांयच पळयनासले. तांकां कृष्णा प्रती इतलो प्रेम आसलो की ज्या स्थितीन ते आसा त्या स्थितीन ते सोडून सगळे कृष्णा कडेन धांवून येताले. जर कोण एका दोळ्याक काजळ लायतालो आनी ती काजळ लायताले कृष्णान आफयलें तर दुसऱ्या दोळ्याक काजळ लावकूच ना, तशेंच धांवन वयताले. आमी सर अशें आमकां फोन येयलो प्रोग्रामाक आसा, जर कोण माताजी एका दोळ्याक काजळ लायता आनी बेगीन यो म्हटलें प्रोग्रामाक येवपाक जाय, आमी निदान दुसऱ्या दोळ्याकूय लायतल्यान वयतले, कित्याक आमकां लज दिसतली, कित्याक एकाच दोळ्याक काजळ लावन गेले कशें दिसतलें. आनी समजा प्रभुजी फक्त धोतीत घातल्यान कुर्ता घालूंकूच ना तशें वयतले, कोण वयचे ना. म्हळ्यार गोपी केन्ना केन्ना कपडे सकयले कपडे वयर घालताले, वयले सकयल घालताले, ज्या स्थितीन आसा. केन्ना केन्ना आपल्या भुरग्यांक दूद दिताले ती, आनी जर कृष्णान आफयलो त्या भुरग्याक थंयच दवरून समजी धांवन वयताली. तर तेंच्यांनी अशें दाखयलें की कृष्णाच्या शिवाय नाल्यार कृष्णाच्या वयर आनीक कांयच ना म्हणून. बाकीचें कितें आसूं, तेन्ना भागवतमान सर एक उल्लेख येता जे ब्राह्मण पत्नी आशिल्ले, जे ब्राह्मण यज्ञ करी आसले आनी कृष्ण आनी बलराम थंयसर तेंचे कडेन भूक लागल्या म्हणटा, आमकां कितें तरी खावपाक दी म्हणून. आनी कृष्ण बलरामाक खबर आसता की ते यज्ञ करता आनी यज्ञा कडेन तेंचे कडेन भोग सामग्री आसता म्हणून. तर तांकां खबर आसता ते, आनी हे कोणाक दिताले अर्पण करताले, विष्णू देवाकूच अर्पण करताले. आनी विष्णूचे स्त्रोत स्वता कृष्ण आनी बलराम थंयसर येयल्ले आनी मागताले आपणाक खावपाक दी. आनी सगळे ब्राह्मण कितें म्हणटा, ना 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 आमचें आजून यज्ञ सोंपोंक ना, तुमी रावात म्हणटा, तुमी भायर रावात म्हणटा, म्हणजे आतां सद्या दिवं शकना म्हणटा. तर हे अशें जालें की समजा आमी आमगेर कोण गॅस्ट येवपाचे आसा समजा, आनी गॅस्टां खातीर आमी कितें प्रसाद करता आनी तो गॅस्ट टायमा पयलीं येयलो आनी कितें थोडो प्रसाद जाल्लो आसा आनी आमी म्हणटा राव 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 म्हणटा, ताका भूक लागला. तर जेन्ना तो मागता तेंच्या खातीर केल्लें ताका सोमतें दिवपाक जाय. कृष्णा स्वता हांगर भोगता आसा, कृष्णा खातीर ते हावटी दिताले, म्हटल्यार कृष्ण जेन्ना मागता ते दिना. तर कृष्णा कडेन ते परत येता गोलबालान सांगता आपल्याक ते दिवंक ना म्हणटा, काय दिवंक ना म्हणटा. तर ते कृष्ण सांगता वच आनी तेंच्या बायलां कडेन वचून माग म्हणटा सांगता, म्हणजे ब्राह्मण पत्नी आसा तेंचे कडेन विचार म्हणटा. आनी जेन्ना गोलबाल ब्राह्मण पत्नी कडेन म्हणजे बायलां कडेन तेंच्या वयता, भटीन आसता तेंचे कडेन, ते फाटीं फुडें कांयच पळयना, सोमते जितले रांदलेले सगळे घेवन ते कृष्ण आनी बलरामान तेच्या मित्रां कडेन येता. तर ही भावना आसा ती गोपींची भावना आसता. तशी ब्राह्मण पत्नी दाखयता, ती गोपी फाटीं फुडें कांय पळयना, ते इतलो प्रेम करता. तशें हे सांगता की कृष्णाची एक लिलाय आसा तशी, कृष्णाक एकदां तकली दुखताली
तेन्ना नारद मुनीक कृष्ण सांगता की आपणाक थोडी भक्तांची चरण धुळी हाडूंक जाताले पळय म्हणून. आनी नारद मुनीक तो दाखोवंक सोदतालो की आपले सगळे भक्त आसा म्हणून, सगळ्यांक भक्तां मध्ये कोण व्हडली आसा, गोपी व्हडली आसा म्हणून. तर नारद मुनी सगळ्या भक्तां कडेन वयता आनी मागता तुमची चरण धुली दी म्हणून. म्हटल्यार नारद मुनी कोणूच दिना. ते सगळ्यांक खबर आसता चरण धुली जर आपणी दिली जाल्यार आपूण नरकान वयतलो म्हणून, तर कोणूच दिवंक सोदिना. म्हटल्यार गोपींक जेन्ना कळटा की कृष्णाची तकली दुखता आनी तांकां चरण धुली जाय, गोपी भरून भरून तांकां चरण धुली दिता. घे म्हणटा, आनीक जाय जाल्यार परत यो म्हणटा, आपूण आनीक दिता म्हणटा, स्टॉक दिता म्हणटा, इतलो प्रेम करताले. तर त्या खातीर इवन चैतन्य महाप्रभून स्वता नवदीपान जेन्ना असले निमाय पंडित म्हणून ना, ते तो हांवें पास्ट टायम तुमकां सांगूं ना की कशें देवाचो जो स्वरूप आसता ना आमी चिंतूं शकना. चैतन्य महाप्रभू जेन्ना निमाय पंडित आसलो, एक पुस्तक बरयल्लें आनी एक बूक बरयल्लो व्याकरणाचेर, ग्रॅमराचेर. आनी ताचो एक मित्र आशिल्लो, त्या मित्रानूय तेणी सेम टॉपिकाचेर बूक बरयल्लो. तर चैतन्य महाप्रभून ते दोगूय बोटीन वचा आसले आनी मदींच निमाय पंडितान सांगलें की आपणेन एक बूक बरयला म्हणून, व्याकरणाचेर बरयला म्हणून. आनी तो फ्रेंडानूय आपल्या पोतयेन ना सेम बूक हाडलेलो आनी तो भायर काडून दाखयता आपणेनूच त्याच टॉपिकाचेर बूक बरयला म्हणटा. आनी दोगांयचे बूक फुडल्यान आसले. आतां निमाय पंडित कितें चिंतपाक लागता की आपणेन बूक बरयला आनी त्या म्हाज्या फ्रेंडानूय बूक बरयला. तो फ्रेंडूय मनान चिंतपाक लागता की निमाय पंडितान बूक बरयला आनी हांवें बूक बरयला. म्हटल्यार लोक जेन्ना वाचपाक वयतले बूक कोणाचे वाचतले, निमाय पंडिताचे वाचतले. कित्याक निमाय पंडित एक व्हडलो स्कॉलर, एक व्हडलो विद्वान म्हणून सगळ्यांक खबर आसलें. पण चैतन्य महाप्रभूक तेचो भावना कळटा. निमाय पंडित सोमतो म्हणजे चैतन्य महाप्रभू सोमतो ते पुस्तक कितें करता, गंगान उडयता सोमतो. तर जी इतलें पुस्तक बरयल्लें की गंगान कित्याक उडयता, कित्याक आपलो फ्रेंडाचो जो पुस्तक आहा तो लोकांनी वाचचो म्हणून. कित्याक आपणें पुस्तक बरयल्लें त्या कळात लोकांक जाल्यार लोक तेचो वाचचे ना. तर हे सेन्सिटीव टॉपीक आसा, हे आमकां जस्ट एकदां आयकून कळचें ना. चैतन्य महाप्रभू कितलो आमी म्हणटा सेन्सिटिविटी म्हणटा ताका, सेन्सिटीव आशिल्लो की तेच्या फ्रेंडाक तो दुखोवंक सोदिनासलो. कित्याक तेणी आपली स्वताचे फाटी थेयला. आपलो बूक बरयल्लो सोमतो उदकान उडयलो, सोमतो गंगान उडयता तो. तशेंच चैतन्य महाप्रभून चड काय बरोवना, तेणी 8 श्लोकां बरयला. ताका आमी चैतन्य शिक्षाष्टकम म्हणटा. ते 8 वर्सां आमी सद्दां सकाळी फुडें तेचे जपा करच्या पयलीं सदांच म्हणटा आमी. तर ते श्लोकां भितरलो निमाणो श्लोक आसा, तितून जे गोपी आनी खास करून राधाराणीची भावना आसा न्हू तेचे बद्दल थोडोसो उल्लेख केल्लो आसा. जर कोणाक टायम आसा न्हू, आयज तुमी तुमचे कडेन उपलब्ध आसा जाल्यार चैतन्य शिक्षाष्टकमाचो निमणो श्लोक वाचून तेचो अर्थ वाचून पळया. हांव थोडक्यान सांगता. तर सांगता त्या श्लोकान की जर कृष्ण आमकां स्विकार करता न्हू, बरें आसा म्हणटा, आमी तेची सेवा करतली. म्हटल्यार कृष्ण आमकां स्विकार करिना, अस्विकार करता, आमचो त्याग करता, तरी आमी त्याची सेवा करपाचें सोडचें ना म्हणटा. तर गोपी अशें आसा, अशी भावना आसता. त्या खातीर कृष्ण जेन्ना फकाणां सगळें करता तर ती तेचो चरण सोडिना. सादारणपण कितें जाता, जर आतांच्या हितून कोण बॉस आसा, मालीक आसा आनी तो आपल्या सेवकाची फकाणां करता आनी ताका सेवकाक समजा आवडोंक ना, तो तेचो सोडून वयतलो, तेचो कितें म्हणटा तो काम सोडटलो. म्हटल्यार गोपी जे आसा, खरे भक्त आसता ते देवाची शरण केन्ना सोडिना. त्या खातीर कृष्ण सर एके कडेन उल्लेख करता की आपले चैतन्य चरितामृत एक श्लोक आसा म्हणटा की भक्त धन्य से हो भक्त जो ना छाडी प्रभुर चरण आनी धन्य से हो प्रभू जो ना छाडी निज जन. जे भक्त आसा म्हणटा ते धन्य आसा. कित्याक म्हणटा, ते आपल्या प्रभू म्हणजे देवाची चरण केन्ना सोडिना. हो श्लोक आसा न्हू, मातसो ध्यान दिवन आयकपाचो की भक्त धन्य आसा म्हणटा की आपले प्रभू म्हणजे देवाची चरण सोडिना आनी तो प्रभू धन्य आसा म्हणटा. कित्याक देव धन्य आसा की आपल्या भक्ताची शरण सोडिना, तो शरण सदांच दिता. फुडें कितें सांगता की दुर्भाग्यवश यदी जर दुर्भाग्य जालें, कितें वायट जालें आनी तो भक्त प्रभूची म्हणजे देवाची शरण सोडून गेलो म्हणटा, चुकोवन जाता केन्ना केन्ना भक्तीन सरी आमी येता, इस्कॉनान येता म्हटल्यार सोडून वयतात केन्ना केन्ना लोक. तर तेंचे कितें जातलें जे खास करून उल्लेख आसा, म्हणटा धन्य से वो प्रभू जो छुली दरे आणे. म्हणजे जो देव आसा तो धन्य आसा म्हणटा, तो छुली दरे आणे. छुली म्हणजे शिका, आमी फाटल्यान शेणकी थेयता न्हय, शिका थेयता फाटल्यान. तर तो म्हणटा प्रभू धन्य आसा की आपलो भक्त गेलो चुकोवन जाल्यार कितें करता, तेची शेणकेक धरून परत ओडून हाडटा. त्या खातीर जे वैष्णव आसा ते आख्खे शेविंग केन्नाच करिना, इल्ली शिका थेयता. संन्यासी सरच्या पयशी इल्ली तरी शिका थेयता. कित्याक ते शिकाचें म्हत्व आसा, एक भौतीक म्हत्व म्हणजे हांगा शिका थेयत जाल्यार तुमची बुद्धी सारकी तेज जाता, तुमी सारके पावरफुल इंटेलिजंट जाता. म्हटल्यार तेचो आध्यात्मीक हें आहा की कृष्ण आमची शेणकी धरून आमकां परत ओडून हाडूं शकता. इन केस आमी चुकोवन भक्ती मार्गांसून भायर गेले जाल्यार हे शेणकेक धरून आमी परत हाडटले ओडून. कित्याक कोण बुडटा जाल्यार पळयत जाल्यार
बुडटा त्या मनशाक फुडल्यानसून केन्ना वचोंक खंय ताका केंसान धरून ओडून हाडपाक जाय. तशेंच कृष्णा जेन्ना पळयता की आमी ह्या भवसागरान बुडटा तर कृष्णा आमच्या केंसांक धरून ओडून हाडटा. त्या खातीर वैष्णव सदां इल्ले तरी केंस थेयता, शेणकी थेयता शिका, तर तेचें तें स्वरूप आसा. दुसरें चडया गजेंद्र मोक्षान चडया एक सुंदर आसा की कृष्णा जेन्ना येता न्हू हें करपाक म्हणजे आमची उद्धार करपा खातीर, तर कृष्णा जेन्ना शिका आसा ते पळयता भक्तां कडेन जे भवसागरान बुडटा, तर कृष्णा तेची शिकेक धरून आरामात वयर काडटा. तर गजेंद्र चडया तेचे कडेन कांय नाशिल्लें म्हटल्यार तो जेन्ना आपले कडेन जे परिस्थिती आसून ते बारीकशे कमळ अर्पण करता तेन्ना भगवान विष्णू स्वयं ताका धांवन येता. तर अशें करून करून ते सुमार 10 दीस ताका सगळे गुह्यांतले गुह्य रहस्य सांगता. मागीर कशें इवन तुमी हितून गोपी भितर कितले स्तर आसा ते सांगता, महाभाव आसता, कशें राधाराणीचो स्तर आसा. तर गोपी भितर चडया खुबशे उल्लेख केल्लो आसा. म्हटल्यार भागवतमान एक गोपी अशें सांगता की त्या गोपी खातीर कृष्णा बाकीच्या सगळ्या गोपींक सोडून ते गोपीक मेळपाक वयता म्हणटा, ती राधाराणी आसता. तर अशे दिव्य जे रस आसा, स्वरूप आसा ते रूप गोस्वामीक सांगता. आनी फक्त सांगतात न्हू, तांकां ते कृपा दिता जे मेरेन ते तांकां सारकें समजचें आनी तेणी ते बरोवन काडचें म्हणून. ते खातीर शिला रूप गोस्वामीन जे भक्ती रसामृत सिंधू बरयला तेचेर सारके रस आसा, सगळे तत्व बरयल्या म्हणजे कशें समजपाची, कशी भक्ती करपाक जाय. तर जशें हेचे उल्लेख करता, एक तुमकां बारीकशें सांगता, भक्तीचे 64 अंग आसता. हांगा आमी अशें म्हणटा की दिसाक आमी 64 अंग भक्तीचे करपाक जाय. आमी न कळटा थोडे अंग करता, थोडे नामस्मरण एक अंग जाता, देवाचें नांव घेवप, देवाची पुजा करप दुसरो अंग आसा, तशें 64 अंग आसता. तर ते 64 अंगांतले शिला रूप गोस्वामीन जे भक्ती रसामृत सिंधू बरयला भितर 5 अंग आसता ते खूब म्हत्वपूर्ण आसा. आनी ते म्हणजे सगळ्यांक पयलीं आसा भक्तांचो संग. तर आमी सरी आतां हे ऑनलायन मेळटा, तर पयलो अंग आमचो पुरो जाता खंयचो, भक्तांचो संग. दुसरो अंग आसता तो म्हणजे धामवास. धामवास म्हणजे आमी धामान, वृंदावन आसा, मथुरे आसा, जगन्नाथपुरी, धामान वास करपाचो प्रयत्न करपाचो. जर धामान वास करपाक पॉसिबल ना, संभव ना, जाल्यार आमचें घर आमी अशें वातावरण करपाक जाय ते धामा भाशेन करपाक जाय. तर घरा सरी रावन आमी वृंदावन तयार करूं शकता, जगन्नाथपुरी तयार करूं शकता, तर ते धामवास जाता. तिसरो आसा तो देवाचें नामस्मरण. देवाचें जे आमी नामस्मरण करता, देवाचें आमी नांव घेता, ते तिसरे खूब म्हत्वपूर्ण. 64 अंग, हे 3 अंग ते आमी सदांच करूं जाय. चवथो आसा तो हेचो श्रीमद भागवत पुराण आसा, ते आमी वाचूंक जाय सदांच. जरी हे 64 अंग आनी तुमकां 5वो अंग आसा न्हू इम्पॉर्टंट, तुमकां होमवर्क दिता, म्हाका तुमी WhatsApp करूं शकता जर कोणाक मेळ्ळो जाल्यार. तर हे 5 अंग आसा. चैतन्य महाप्रभू म्हणजे रूप गोस्वामी सांगता की सारखे सदां करपाकूच जाय म्हणटा. हे 4 तुमकां सांगला, 5वो तुमी प्रयत्न करा मेळपा खातीर. आनी आतां गुगलाची इतली सुविधा आसा, ती एक सर्च मारल्यार बिंदास मेळूंक शकता. म्हटल्यार सांगपाचो उद्देश आसा की रूप गोस्वामीक ते 10 दीस तांकां सगळे तत्व सांगता. आनी तांकां खास करून कशें कृष्णाच्यो लिला स्थली आसतल्यो कश्यो त्यो पुनर्स्थापीत करपा तेचे बद्दल सांगता, थंयसर कशे ग्रंथ बरोवपा तेचे बद्दल सांगता. आनी रूप गोस्वामी फुडें वचोन कशें एक गुरू खास करून तेची कितें क्वॉलिफिकेशन आसता तेचे बद्दल उल्लेख करता. जो श्री उपदेशामृत म्हणटा, जाल्यार नॅक्टर ऑफ इन्स्ट्रक्शन, रूप गोस्वामीन 11 श्लोक बरयला. ते 11 श्लोकांसरे निमाणो सगळे श्लोक पयशे तुमी ते उच्च स्तराचे उलयतात. आनी सुरवातीक पयशे ते आमची कितें योग्यता आसपा तेचे बद्दल उलयता. तर सुरवातीचो आमी श्लोक घेता तो सांगता, बारीक थोडक्यान सांगता की वाचो वेगम मनसा क्रोध वेगम, म्हणजे आमची कोणाची वाचा कंट्रोलान आसा, कोणाचें मन कंट्रोल आसा, जिवा म्हणजे जिबली कंट्रोलान आसा, उदर म्हणजे पोट, आनी उपस्थ म्हणजे जननेंद्रिया, हे सगळे जेन्ना कोण कंट्रोलान आहा तो आख्खे पृथ्वीचेर शिष्य करूं शकता म्हणटा. आमी केन्ना केन्ना म्हणटा की गुरू कोण जावं शकता, तर गुरू कडेन हे आसपाक जाय म्हणटा, गूण आसपाक जाय. त्याची वाचा कंट्रोलाची, जिवा कंट्रोलान, सगळे कंट्रोलान आसपाक जाय म्हणटा, तेन्ना तो गुरू जावं शकता. नाजाल्यार केन्ना केन्ना लोक तेचेर आपले स्वताचेर कंट्रोल आसना आनी शिष्य घेता, म्हणजे तो सारको आसना गुरू, आनी तेचे शिष्य येतले चेले आसता ते सारके जायना. त्या खातीर हे दिता. आनी उच्च स्तरान ते निमाणो उलयता की कशें सगळे आख्ख्या भूमंडलान सगळ्यांक व्हडली पवित्र स्थान आसा, म्हणजे ते मथुरा आसा म्हणटा. मथुरेन सगळे तुमकां तेचे कडेन व्हडलो श्रेश्ठ स्थान आसा, तो म्हणटा वृंदावन, ज्या जाग्याचेर कृष्णान स्वता आपली बाल्य लिला केल्ली. वृंदावनान सगळे तुमी पयशी तो सगळ्यांत म्हत्वपूर्ण स्थान आसा, तो म्हणजे गोवर्धन, जे स्वता गायो वचोन थंय चरताले आनी कृष्ण आपले मित्रां वांगडा वचोन गोवर्धनाचेर लिला करताले. आनी गोवर्धनान सगळ्या खास तुमी जागे पयशे ते म्हणजे राधाकुंड आनी श्यामकुंड, खास करून राधाकुंड ते सारखे कृष्णाचे सारखे आवडटे स्थान आसा. थंय कृष्णा नित्य लिला करीत आसता.
तर अशें राधाकुंडाची महिमा केल्या आनी राधाकुंड म्हणजे श्रीमती राधाराणी आसा तिची महिमाचे बद्दल उल्लेख करता. तर हे 11 श्लोक सगळे कोण वाचीत ना उपदेशामृताचे ते सारखे ताका भक्तीन कितें करपाक जाय आनी कितें करपाक जायना तेचे सगळें कळोन येता. जशें फुडें ते म्हणटा की 6 वस्तू आमी करपाक जाय आनी 6 वस्तू आमी करपाक जायना. जशें आमी संघ करपाक जाय म्हणटा तशें हे सुंदर कितें करूंक जाय कितें करूं नाका ते जर आमी 11 श्लोक वाचीत न्हू ते कळटा. आमी इंग्लिशीन ताका आमी झीप फायल म्हणटा नाल्यार आमी कितें म्हणटा एसेन्स म्हणटा ताका. एसेन्स म्हणजे बारीक गुह्य. त्या 11 श्लोकांनी सगळे भक्तीन कितें करपाक जाय ते सगळें दिल्लेलें आसा. म्हणजे असत संघ त्यागात हे वैष्णव आचार म्हणजे असत म्हणजे त्यांचो संघ करपाक जाय. मॅटेरियलिस्टीक लोक आसा जे भौतीक लोक आसा त्यांचो संघ करपाक जायना. तर हे सगळे ज्ञान आसा ते रूप गोस्वामीक कोणी दिल्ले चैतन्य महाप्रभून दिला आनी ते हांगा दिला प्रयाग आनी खास करून दशमेध घाट आसा त्या घाटाचेर बसून तांकां 10 दीस ते फूल आख्खे दीस तांकां सांगताले कशें कितें करपाक जाय. ते खातीर जे गुरूचे आमी जेन्ना आयकता तर गुरू कडल्यान जेन्ना वाणी आमी आयकता ती आमी सारकी आयकून तिचे फुडें पालनूय करपाक जाय. शिला प्रभुपादाक सगळें पळयता. शिला प्रभुपाद भक्ती सिद्धांत सरस्वती ठाकुराक खूब कमी फावटी मेळटा. पूण शिला प्रभुपाद सगळें राधाकुंडाच्या तटार सगळें एकदां मेळिल्लो आसा आनी खुबशे उपदेश भक्ती सिद्धांत सरस्वती ठाकूर ताका दिता. एक उपदेश सांगून हांव हेचेर रावता की ऑलरेडी टायम जावपाक गेल्लो आसा. तर ताका सांगता की प्रभुपादाक सांगता की तेंचे गुरू महाराज की जर तुमचे कडेन पयशे येयत न्हू केन्ना तुमचे कडेन लक्ष्मी येयत पयशे तर तुमी कितें करा बूक छापा म्हणटा बूक प्रिंटींग करा. आनी प्रभुपादान ते गुरूची आज्ञा सारकी पालन केली. जेन्ना जेन्ना प्रभुपादा कडेन पयशे येताले प्रभुपाद कितें करताले पुस्तक छापताले. कित्याक बूक आसा ते म्हणटा भक्ती सिद्धांत सरस्वती ठाकूर सदांच म्हणटा ते बृहत मृदंग म्हणटा. मृदंग आसता जो आवाज येता न्हू आमी मृदंग वाजयता ते एका हॉलान एक दर 50 मीटर 100 मीटर मेरेन ताचो आवाज वयतलो. ते मृदंग आसा म्हटल्यार बृहत मृदंग कितें आसा त्याचो आवाज जेन्ना आमी बूक वाचतले पुस्तक कोण वाचतलो तेचे काळजान तो आवाज येतलो आनी तेचे जे सगळे भौतीक वस्तू कडेन आसक्ती आहा ती ना जातली. ते खातीर दोनूय मृदंग आसा म्हणटा आनी ह्यो 2 मृदंग आमी वाजोवपाक जाय. एक तर आमी मृदंग वाजयतात किर्तनान म्हटल्यार दुसरो मृदंग म्हणजे प्रभुपादाचें पुस्तक जें आसा आमी दुसऱ्या कडेन दीत. आमी सगळ्या भक्ती मार्गान येयला खंय ना खंय शिला प्रभुपादाचें पुस्तक वाचून दिल्लेलें आसा. अशें ना की आमकां ज्ञान अशेंच मेवलें. म्हाका सगळें याद आसा पयले फावट जेन्ना भगवद्गीता घेतली तेन्ना 6 म्हयने लागलेले म्हाका सोंपोवपाक. म्हटल्यार भगवद्गीता वाचून कळ्ळें कोणी म्हाका सांगूना वेजिटेरियन राव म्हणून. भगवद्गीतान सगळे श्लोक नात खंयसर. आतां हांव आजून मेरेन सोदता तो श्लोक की खंय आसा श्लोक तो की कृष्ण सांगता की वेजिटेरियन जा म्हणून. नाच श्लोक कृष्णा सांगित ना. कृष्णा सांगता की पत्रम पुष्पम फलम तोयम कितें करपाक जाय तें सांगता. कितें करूं नाका तें सांगित ना. तर तेचे सुंदर म्हटल्यार आचार्याची कृपा अशी कृपा प्राप्त जाता की आमी सगळ्या भक्ती मार्गान येता. तर हे मृदंग आसा जशें चैतन्य महाप्रभून रूप गोस्वामी आसा ताका सगळें पुस्तक बरोवपाक सांगलेलें. तेची सगळी जी पुस्तकां आहा ती आतां आमचे लॉ बूक म्हणटा आमी ताका. आमी सगळी वस्तू जी करता ती हेचे कडल्यान शिकता. कोणा कडल्यान शिकता आमी रूप गोस्वामी कडल्यान शिकलेले आसा. तर ती दशमेध घाट आसा न्हू तेचेर जाल्लेली. फाल्यां तेच्या फुडें सगळें एका मेळ्ळो कुतो सनातन गोस्वामीक सगळें मेळटा. सनातन गोस्वामीक सगळें तो चैतन्य महाप्रभू उपदेश करता. कित्याक ही लिला तेंचे उपदेश आहा ते खूब आसा. ते एका अर्द्या वरान ते जावचें ना की प्रत्येक डिटेलान गेले आहा चैतन्य महाप्रभू. कशें एक आत्मा आसता तो आत्माचो प्रवास कसो आसता आत्मा कसो जंगुळान पडटा ते कोणाक जाय डिटेल जाल्यार चैतन्य चरितामृतान तेचे डिटेल आसा. तुमकां जाय जाल्यार हांव चॅप्टर नंबरूय सांगूंक शकता. जाय कोणाक जाल्यार म्हाजे घेवंक शकता. आनी फाल्यां सनातन गोस्वामीक सगळें ते उलयता कशें उलयता सनातन गोस्वामी कितें उपदेश दिता तेच्या बद्दल आमी थोडी चर्चा करया. म्हटल्यार सारांश कसो आसा जेन्ना गुरू खास करून जे शिष्य आसता तेका तेची ही पळयता पोटेन्सी पळयता आनी तेका त्या प्रमाणे आदेश मेळटा. कोणाकूय अशे आदेश मेळचे ना की चैतन्य महाप्रभूची काळीज आसा न्हू ते रूप गोस्वामी सारको समजतालो तेका कितें जाय तें. तशेंच कोणाकूय खंयचे आदेश मेळचे ना. आमकां सगळ्याक कितें गुरू जर आदेश दिता तर आमच्या भितर थोडी तरी पोटेन्सी आसपाक जाय की गुरू दिसपाक जाय हो करूं शकता म्हणून की बेश्टेच कोणाक आदेश मेळचे ना. प्रभुपादाचे गुरू महाराजान ताका सोमतो आदेश दिल्लो की तुमी पाश्चात्य देशाक पयले फावट मेळोंक सरिना जस्ट दंडवट घालून उठ्ठा आनी आदेश कितें दिलो वच म्हणून वेस्टर्न म्हणजे पाश्चात्य देश आसा इंग्लिशीन प्रचार कर म्हणून. आनी ते बीन स्पेसिफाय केलें इंग्लीश लँग्वेजीन प्रचार कर म्हणून. हिंदी सांगून आनी ना दुसरी बंगाली उलय ना इंग्लीश. आनी प्रभुपादान जेन्ना पालन केलें आमी पळयता सगळे आख्खे जगभर सगळ्याक भक्त आसा. आमी सगळे आतां मोडजे वयता कितले फॉरेनर्स येता संडे फिस्टाक सगळे रशियन्स येता युरोपियन्स येता कितलेच जाण येता सावथ आफ्रिकाचे सगळे येतात कितले सगळे आख्ख्या देशा. कित्याक गुरूक खबर आसली की हो करूं शकता म्हणून. तशेंच रूप गोस्वामी सनातन गोस्वामी कोण सादारण न्हू तांकां साक्षात ते सगळ्या तांकां कृपा प्राप्त जाल्ली चैतन्य महाप्रभूची. तर आमकां सगळ्या जेन्ना आमी म्हणटा आमी इस्कॉलान आसा ते आमी सगळे रुपानुगास म्हणटा रूप गोस्वामीचे सगळे अनुयायी आसा म्हणून.
तर ह्यांची जे उपदेश दिले ते हांगा जाले चैतन्य महाप्रभून रूप गोस्वामी उपदेश दिले. तर फाल्यां आमी कंटिन्यू करूं शकता.